या म्हजो आज हांवें हेडोनाक सुद्दां म्हणलें आसा की प्रत्येक दीस फक्त धमक्योच दिवचे पेक्षा हेजेर तोडगो काडप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हाका दिसता आज कृती करून दाखोवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. एक तर ह्या लोकांनी धमकी न दिवता सरकारा बरोबर सुशेगाद रावचें, नाल्यार सोडून वचचो. सरकार पडलें ताजी फुडली जबाबदारी आमच्या खांद्याचेर घेवपाक तयार आसात. हांव तेंच म्हणटा की सरकार कशेंच पडपाक शकना, सरकार मुखार आपलो टेन्युअर जो आसा तो कंप्लीट करतलो. सर, तुमकां डू यू फील दॅट टायम एंड अगेन तुमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन जेन्ना तुमी मिनिस्टर आसा, तुमी आसा, तुमची कामां जेन्ना दुसऱ्यांनी भलत्यांनी जाता तेन्ना हे इंटरफियरन्स आसात पयलू सुद्दां. आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान आज सातत्यान हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगत आयिल्लो आसात. कारण हांवें एका कंडिशनाचेर तेंको दिल्लो आशिल्लो की म्हज्या मतदारसंघान खंयच्याच आमदाराचो किंवा खंयच्याच मंत्र्याचो इंटरफियरन्स जावपाक जायना. आनी ज्या वेळाचेर हांव म्हजें काम जें आसा तें हांव म्हज्या घरा कडल्यान काम करना. हांव काम जें करता तें मतदारसंघातले प्रत्येक नागरिका खातीर काम करता. ज्या वेळाचेर हांवें काही प्रोमिसीस दिल्ले आशिल्ले जे तांच्या हातान सुद्दां आसून ते फाटले 10 वर्सां फाटले 20 वर्सां करून दिवपाक शकले ना, ते गोविंद गावडेन 2 वर्सां भितर करून दाखयलेले आसात. म्हणून हेंच्या पोटांत दुखपाक लागिल्ले आसात. आनी म्हणूनच अशे तरेची कामां खंय तरी आडून दवरप, खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टरांक धमकी दिवप इंजिनियरांच्या मार्फत की ते काम स्लो कर, अशे तरेच्यो काही गोश्टी आज प्रकार म्हज्या मतदारसंघान खुबशे घडत आयिल्ले आसात. म्हजें एक स्वप्न आसा की म्हज्या मतदारसंघातल्या प्रत्येक मतदारांक कसलेच तरेच्यो साधन सुविधा पासून त्रास जावपाक जायना. आणि म्हणूनच ज्यो ज्यो काही गोश्टी आमकां मुखार करपाक जाय त्या दृश्टिकोनातल्यान म्हज्या मतदारसंघात कोणाकूच हस्तपेक्षेप जावपाक जायना. आणि म्हज्या मतदारसंघात खास करून जे उदक, लायट आणि रस्ते जे आसात ज्या गोष्टी खातीर आज इंटरफियरन्स जाता, प्रायोरिटी लेटर लावून आपलें दिता, हे अत्यंत चुकीची गोष्ट जावन आसा. आणि म्हणूनच ह्या हांव वारंवार सांगता, बंद करात, नाल्यार ताजे कॉन्सिक्वेन्सीस खूब भोगचे पडटले.